Festival of Lights symbolizes the brightness of our state Goa. आम्ही गोवा म्हणजे ज्युअल म्हणटा. It sparkles all over India. व्हडले व्हडले जाणवार कितलेच कंट्रीचे प्राइम मिनिस्टर्स प्रेसिडेंट्स आमचे धाकटुल्या गोंयान येयल्ले आसा. कितली वर्सां रायट फ्रॉम 1980s they are coming over here for different world summits, and they love this country and our state Goa. And in this state, Parra village is always in the forefront to organize festival of lights for Diwali and festival of stars for Christmas. This brings nothing but togetherness of both the communities. And खूपशे लोक रावतात, but mostly from the beginning we had both these communities, the Hindu, and from the Portuguese era we had the Christians, our Roman Catholics, the Christian community celebrating Christmas in the state. So आम्ही हे दोन्ही फेस्टिवल आमचे विलेज पार्रासून स्टारा लावन आकाश कंदील लावन आम्ही हिंगासून लाईट दिता उजवाड. आणि हो उजवाड 3000 प्लस आकाश कंदील is a very significant this event. It's a time where people from all over Goa and Indian tourists who are in Goa, they come, they park on the roads at the side and walk for 1.5 kilometers to see Akash Kandils. Different makes, like right from eco-friendly to paper to leaves, वेगवेगळे भाषेचे आकाश कंदील, फूड ग्रेन्स, वेगवेगळे भाषेचे आकाश कंदील आमचे गोंयकार, आमचे यूथ, तरणाटे, तशेंच आमचे चेडे तशी चेडवां जी धाकटुलीसून वयर सरता 5 वर्सांसून अबाव, they are all of them engaged in making this Akash Kandil because they want to participate in festival of lights. आपलोय उजवाड पोर्रासून आख्खे गोंयान आनी इंडियेक पावसो म्हणून हो दिस इज अ मेसेज. हे आमचे थॉट अशें म्हणून धाकटुली भुरगीं घरा लागीं पेरंट्सांक सांगता हेल्प अस टू मेक द आकाश कंदील. आनी अशें करून आख्खे गोंयचे भुरगीं हिंगासर येता, खूब जाणां येता, थोडी जाणां पळोवपाक येता, थोडी जाणां आकाश कंदील घेता. सो हांव मागता आमच्या सगळे गोंयच्या युथा कडेन, स्पेशली ऑल द यंगस्टर्स, प्लीज मेक युअर आकाश कंदील. ह्या फावटी मातशें आमी डिले केला बाय 9 days बिकॉज ऑफ द रेन्स. बिकॉज आमचे आकाश कंदील जी स्पर्धा जाता, प्रेझेंटेशन जाता, हे सगळे नथिंग इज कवर्ड, इट इज ओपन टू स्काय, and that's the reason we are trying to avoid the rain, and we have postponed it to 1st November. ही स्पर्धा सकाळी 10 ती रातची 12 पासून चालू असता. वेगवेगळे कल्चरल प्रोग्राम्स, गोंयची संस्कृताय, आमचो कल्चर कितें पळयता आमच्या गोंयच्या लोकांक दाखोवप आनी इंडियन ट्युरिस्ट येता तेंकाय दाखोवप, आनी हो आमचो संस्कृताय कल्चर जिवंत दवरप, म्हणजे फुडें नेक्स्ट जनरेशनाक दाखोवप आनी तो फुडें व्हरप. अशें आमी दुसऱ्या भागांतल्या आमच्या खेडे गांवांत जी रावपी आनी स्पेशली रुरल गोवान रावपी अशी बायलां आनी दादले यंगस्टर्स तांकां आपयता आनी तांकां आमी एक माची दिता, सो दॅट दे कॅन परफॉर्म देअर इव्हेंट्स and showcase their talent and our tradition and our culture.
again I am requesting everyone to take part. If not with the Akash Kandil, please come to see it so that next year you can make one and bring, and especially your kids, so that they know that our tradition and our culture is not only by going for some function which happens in the beach side, but it is this is the most important function, that is आमचे आकाश कंदील करप, प्रेजेंटेशन करप, तितून भितर वेगवेगळे डान्सीस, फोक डान्सीस, दिवली डान्सीस, वेगवेगळे डान्सीस पळोवप, कलाकार आमचे गोंयचे बरे आहा, बरे कातार म्हणपी आहा, कोंकणी, मराठी सगळे भाशेची कातारां म्हणपी आमच्या गोंयान अजूनही आहा आनी फुडें व्हरता हो आमचो ट्रेडिशन आनी कल्चर. अशें आमी सगळ्यांनी आस्वाद घेवपाक आमच्या पोर्रा गांवांत ह्या येता त्या 1 तारखेर विदाउट फेल प्लीज कम अँड बी पार्ट ऑफ आवर फेस्टिवल. गोंयचे भाव आनी भयण, म्हाका दिसता हो कॉम्पिटिशन आमी जेन्ना सुरवात हाजो केल्लो एक ल्हान प्रमाणात फेस्टिवल ऑफ लायट्स, पार्रा सिटीजन्स फोरम एसोसिएशन, आमची एक ल्हानशी टीम 11 वर्सां फाटीं आमकां हाजो स्केल आनी हाजो इम्पॅक्ट त्या वेळार खबर नाशिल्लो. मात आयज दर एका मतदारसंघान, दर एका गांवान म्हाका दिसती पडटा आकाश कंदील स्पर्धा, तशेंच सांस्कृतीक इव्हेंट्स आनी हो ट्रेंड जो जावन आसा आमकां खुशालकाय भोगता की एक बरो मेसेज आमच्या नेक्स्ट जनरेशनाक पावता थ्रू फेस्टिवल्स, थ्रू ट्रेडिशन्स, थ्रू कल्चर. आनी एवरी इयर आमचो प्रयत्न आसता की जाता तितल्या लोकांक, आमच्या गोंयकारांक, खास करून आमच्या युवकांक ह्या स्पर्धेक हो आमचो जो आकाश कंदील मेकिंग कॉम्पिटिशन जावन आसा, तशेंच कल्चरल प्रोग्राम जे जावन आसा हातूंत तांच्यांनी भाग घेवचे आनी भागीदार ते जावचे. हे फावटी एक खासियत हांव म्हणूंक शकता with regards to आकाश कंदील कॉम्पिटिशन. आमी इन्वायट केल्ले आसा रेकॉर्ड ब्रेकिंग एजन्सीज जे आमचे गिनेस बुक ऑफ वर्ल्ड रेकॉर्ड्स तशेंच लिम्का बुक ऑफ वर्ल्ड रेकॉर्ड्स तांकां इन्वायट केल्ले आसा. तेंच्यांनी अजूनय आमकां एक कन्फर्मेशन दिवंक ना, मात आमचें उलोवप चालू आसा. अवश्य खंयचो एक येतलो आनी हातूंत सगळे गोंयचे भुरगे, गोंयचे लोक, पेडण्या ते काणकोण दर एक गांव तुमी भायर सरचे आनी सस्टेनेबल आकाश कंदील घरा कडेन फामिली वांगडा करचे म्हणून हांव मागता. कारण जेन्ना आमी ट्रेडिशन कल्चर आमचे गांवपण आनी गोंयकारपण म्हणटात, आमच्या घरा कडसून चालू जाता, आमच्या गांवा कडसून चालू जाता. आनी एक क्लेनलीनसाचो जो विशय आमी पार्रा पंचायतीन घेतलेलो आसा, क्लीन एंड ग्रीन विलेज, तशेंच आमी क्लीन एंड ग्रीन गोवा पळोवंक सोदता. आनी हे तेन्नाच जातले जेन्ना आमचे गांवचे भुरगे, चेडे तशेंच चेडवां घरा कडसून हो मिशन चालू करतले. रिसायकलिंग घरा कडसून चालू जावपाक जाय. घराचे जे आंगण जावन आसा, घरा फुडलो जो रस्तो जावन आसा, हे साफ सफाई करपाचें काम आमचेर घेवया, पंचायतीचेर सोडया नाका. आनी क्लीन गोवा जरी तर आमकां हें पळोवपाक जाय जाल्यार एकामेकाक करेक्ट करपाचें काम आनी एकामेकाक एड्युकेट करपाचें काम हे स्वता म्हाका दिसता दर एका गोंयकारान घेवन हो व्हेरी इम्पॉर्टंट इनिशिएटीव आमच्या गांवा खातीर, आमच्या गोंया खातीर
फॉर अ क्लीन, ग्रीन अँड सस्टेनेबल गोवा. तर हे सगळे एलिमेंट आम्ही वांगडा जेन्ना हाडटा, क्लेनलीनेस, कल्चरल आयडेंटिटी, कल्चरल हेरिटेज, आमची संस्कृती, आमचे गोयचे दायज, तेन्नाच खंय तरी हे इव्हेंट जे आमी करता, आकाश कंदील स्पर्धा, फेस्टिवल ऑफ लायट्स, फेस्टिवल ऑफ स्टार्स, हाजो उजवाड दर एका व्यक्तीचेर, दर एका गोंयकाराचेर आनी दर एका भुरग्याचेर पडटलो अशें म्हाका दिसता. ह्या वर्सा 11वी आकाश कंदील स्पर्धा आयोजित करता नोव्हेंबराचे 1 तारखेर 2025. खरें म्हटल्यार दर वर्सा ही स्पर्धा आयोजित करता आमी आनी ही दिवाळीच्या पयलीं आसताली. पण वेधशाळेन आमकां सांगलां की ह्या वर्सा पावस आसा म्हणून तेका लागून ही स्पर्धा आमी 1 तारखेर नोव्हेंबराची आयोजित केल्या. दर वर्सा प्रमाणे ही स्पर्धा 2 गटांत जाता. पयलो गट आसा अखिल गोवा आनी दुसरो गट आसा कळंगूट मतदारसंघ आनी शिवोली मतदारसंघ. ह्या वर्साचे अनेक आकर्षण म्हटल्यार दर वर्साचे आमचे प्राइज आसताले आनी जो आमकां प्रतिसाद मेळटा तो पळोवन आमी ह्या वर्सा आमची प्राइजाय वाडयल्या. ऑल गोवा जी कॅटेगरी आसा तितून पयली 10 प्राइजां आसा आनी तशेंच कॉन्सोलेशन 25 केले. पयली 10 प्राइजां आनी मागीर 25 एडिशनल कॉन्सोलेशन केला. आनी दुसरो गट जो आसा कळंगूट मतदारसंघ आनी शिवोली मतदारसंघ थंयसर पयली 10 प्राइजां आसा आनी 15 प्राइजां कॉन्सोलेशन आसा. आनी त्या शिवाय तुमकां खबर आसतली की ही स्पर्धा आमी यशस्वीपणान फाटल्या 10 वर्सां आयोजीत करता. फेस्टिवल ऑफ लायट्स म्हणटा आमी त्या नांवान. आनी दुसरी स्पर्धा आमची मागीर जाता फेस्टिवल ऑफ स्टार्स. आनी दर वर्सा फाटल्या 10 वर्सां आमी पळयले हांगासर जे स्पर्धक आसा, पार्टिसिपंट आसा, आपली कला सादर करतना आमकां इतलो प्रतिसाद मेळटा की आमकां एक उत्तेजना येता की ही स्पर्धा आमी बऱ्या आनी व्हडल्या दबाज्यान सादर करची. आमचो तो प्रयत्न आसता. सो ह्या वर्साय व्हडल्या दबाज्यान ही स्पर्धा जातली 1 तारखेक. तेन्ना जे आकाश कंदील करपी भुरगे आसा जावं इतर कलाकार आसात तांकां हांगासर कला प्रदर्शीत करप ही तांकां एक आमी संद दिता. आनी दिवाळीचो सण म्हणजे तुमकां खबर आसा, दिवाळी म्हणजे दिपवाली, दिव्याचो सण. आनी जो एक उमेद दिता की आमचें जें जीवन आसा तें प्रकाशमय आसचें. एक थोडें डिप्रेशन आसता, कितें वायट आसता, सो ते एक उत्साह आसचो, तें एक जालें मत. आनी दुसरें म्हणजे जर आमी जे आमकां देवान रचल्या आमी आमचें कार्य अशें करूंक जाय की दुसऱ्याच्या जिवनात आमी प्रकाश घालपाक जाय. सो हे उद्देश आसा दिवाळेचो. आनी जेणे करून ही स्पर्धा आमी आयोजीत करतना हांगासर पळयता की दर वर्सा सांस्कृतीक आनी मनोरंजनाचो कार्यक्रम करता. जे लोक हांगा हजारांनी हांगा आसता